काकांनी सांगला पहिली तो काकांनी सांगला ओके, तुम्ही आज कमिशनराक मेळपाक लेटर दिवपाक मेवल्या तुमी कमिशनराक? आमी मेवपाक गेले, तिजी पर्सनल असिस्टंट जी आसा ती म्हणलें कितें तूं जें कितें हाडलां तें आपणाक दी, आपूण तुका भितर दाखयता. भितर दाखयलें, बसली ती आनी म्हणलें ताका मेळपाक जाय न्ही. हांगाले कन्सर्न गव्हर्मेंटाचे ऑफिसर पुलीस बी वांगडा आसले भितर सरता आसतना, पण भितर मेळपाक दिना. हांवें ताका विचारलें भितर जर तुमी मेळपाक दिना, हांव म्हणलें ताका माग केला न्ही, ताका माग केला, जो मेन चीफ जो आसा न्ही ताका माग केला. जर ताका जर मेळपाक जर दिना जाल्यार हांगासून सुरवात जाली न्ही. जर गव्हर्मेंटाचे मनीस गव्हर्मेंटाची इन्स्ट्रक्शन जर चीफ इलेक्टोरल येता, जर कन्सर्न आमचे इंडिपेंडंट ह्या पर्सनल हे नांव सिटीजन ऑफ गोवा हे नात्यान जर तुमी मेळपाक आमकां आयज जर दिना, फाल्यां सकाळी मोदी सरकार परत निवडून येवन फाल्यां सकाळी मोदीक सुद्दां कोणाक मेळपाक दिवचें ना, कोणाकूच गव्हर्मेंट ऑफिसराक मेळपाक दिवचें ना. आमचो अधिकार जो आसा न्ही वोटिंगाचो, जेन्ना वोट मारतात तेन्ना हे निवडून येतात मरे, MLA निवडून येतात, मेंबर ऑफ पार्लिमेंट निवडून येतात. आमी मत मारल्या उपरांत न्हू, जेन्ना वोट तुमकां आमी दितात न्ही तेन्ना हेंच्यांनी कितें करपाक जाय की आमकां आफोवन हेंच्यांनी मतां मारपाक येता. आमचे कडेन मतां मागपाक कशें येता ते घरा कडेन येतात तुमी न्हू. जेन्ना आमी तुमचे कडेन येतात तेन्ना हो मनीस तुमी ताका टिकेट दिलेली आसा न्हू, ते थंय रजिस्टर जालो म्हणून आमकां अधिकार आसा न्हू तुमकां मेळपाक. तेणी कितें सांगलें कमिशनराक मेळपाक पब्लिकाक अलाउड ना, ते टायमींग आहा ना मेळपाक अलाउडूच ना म्हणलो ताका, असो सांगूंक लागलो न्ही. ती सांगूंक लागली ऑन द रिकॉर्ड सांगूंक लागली न्ही. ती आतां तिजी इलेक्ट्रल चीफ ऑफिसर जी आसा न्ही तिजी PA सांगूंक लागली आमकां. मागीर तेणी दुसरी कोण जॉयंट इलेक्शन कमिशनर जी कोण बसलेली आहा न्हू तिका मेळपाक धाडले. तिका हांवें खूब वेरियस क्वेश्चन करून सांगले, ती बी तशीच उलयता, आयकपाकूच तयार ना. मेळपाक दिनाली ती, मेळपाक दितना तेज्या फुडें हीच परिस्थिती जातली. आयज हेका मेळपाक दिना, फाल्यां चीफ मिनिस्टर मेळपाक दिता, तो आपणाक दादागिरीन वागतलो. आयज वागतात तो. हेजे फुडें असो गोंयकारांक खूब प्रश्न फेस करपाचे आसा आनी गोंय हे गेल्लेले आसा. हे भारतीय जनता पार्टीन हे सोंपयलेले आसा, डेमोक्रेसी सोंपयलेली आसा. जागे जायत गोंयकारांक जागो जायत म्हणून सांगता हांव. देव बरें करूं. पार्टीचें सरकार जर जिखले हेज्या फुडें फ्रिडम ऑफ स्पीच जी आसा, मिडिया, इलेक्ट्रॉनीक मिडिया, प्रिंट मिडिया कांयच ओपनली बरोवंक गावचें ना. आमकां आमचो फ्रिडम काडून घेतलो म्हणून हांव प्रत्येक आमचे गोंयकार जे भाव जे आसा तांकां सांगता EVM मशीन जे आसा हे खरोखरच घातक आसा, व्हडलो कॅन्सर आसा. आनी भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान हो कॅन्सर हो आमकां लावन दितले. आनी आयज गोंयांत चालू आसा, जे आयज देशान जे चालू आसा, जाती धर्म जे आयज झगडटा, हेकाच लागून भारतीय जनता पार्टी सरकार आमकां नाका. आनी EVM मशिनाचेरूच तेंचो जीव आसा. आनी भारतीय जनता पार्टी सरकाराची गॅरंटी म्हणजे EVM मशीन म्हणून आमी तांकां सांगपाक गेलेले आसा. आयज इलेक्शन कमिशनान सुद्दां आमकां भितर घेवना, तेणी माग केला. आनी तांकां हांवें सांगलां जर त्या दिसा जर मॅन्युप्युलेशन जालें त्याच दिसा जो कन्सर्न ऑफिसर जो आसतलो तो जबाबदारी घेतलो. आनी तेजेर आमी सांगलां जर जालें न्ही मॅन्युप्युलेशन जालें त्याच दिसा FIR हे 100% तेजेर करपाक जाय म्हणून आमी तेजेर बरयलेलें आसा. आतां पळोवया आतां. आनी प्रत्येक फावटी तें म्हणटा हांव गोंयचो सादारणसो नागरीक, हांव भारतीय जनता पार्टी सरकारान आनी मोदी सरकारान गोंयचे चीफ मिनिस्टराक विचारता तुका इतली गॅरंटी कितें आसा की तूं 400 पार जर म्हणटा. 400 पार म्हणजे हांव अख्खे गोंयचे जनतेक सांगता जर मोदी सरकार 400 सीट घेवन लोकसभेन जर गेलो जाल्यार तो डेमोक्रेसी जी आमची बदलतलो ही गॅरंटी आसा. आमी जे आयज करता ते आमकां काय करूंक मेळचें ना, उलोवंक मेळचें ना. जशें सावथ कोरिया नॉर्थ कोरियेचो कोण तो युंग आहा न्हू दादागिरी करता न्हू, तशी दादागिरी हो करतलो पळय. गोंयच्या जनतेक हांव सांगता, गोंया बद्दल उलयता हांव. फाल्यां सकाळी म्हाका अशें उलोवंक घेवन तुमच्या समोर काय मेळचें ना. आमी शंकर पोळजी उलयता आनी कोण उलयता तांकां फ्रिडम ऑफ स्पीच हे कंप्लीट बंद जातले. आनी 400 पार जर म्हणटा आनी 400 पार जाले तर EVM मशिनाचेरूच जातले. जाल्यार ओपनली चॅलेंज आसा मोदी सरकाराक. गोंयच्या जनतेक सांगता जर रामाच्या नांवान जर ते करता जाल्यार बॅलेट पेपराचेर मोदीन इलेक्शन घेवन दाखोवपाचें आनी सांगपाचें आपूण मोदी की गॅरंटी म्हणून. EVM मशीन ही गॅरंटी ही मोदीची गॅरंटी इतलें सांगता हांव. तुमी आतां सांगलें की तुमकां उलोवंक मेळचें ना. हय
आता तुमकां उलोवंक मेळप ना, आता तुका दिसना कॉमेंट्स जाले अशी. आतांच कॉमेस जाले. आता जो बसलेलो आसा न्ही इलेक्ट्रोल ऑफिसर जो बसलेलो आसा न्ही हो आज कोणाचे आयकून पडलेले. आमी काल येवन फक्त सांगून दवरले पळय जाल्यार कितले पोलीस हाडून दवरलेले आसा. अरे आमी आयज दिल्लेले मेमोरंडम दिवपाक गेल्लेले आसा. पोलिसांचें काम कितें आसता हांगा. इलेक्शन कमिशन म्हणजे न्यूट्रल बॉडी न्ही, तेणी पोलिसांक आवडपाची गरज ना म्हणून तांकां भंय आसा. आतां ही सुरवात जाल्लेली आसा. आतां गोंयचो चीफ मिनिस्टर हेज्या फुडें 2024 कसो पेयतलो खबर आहा तुमकां सांगता. असो पेयतलो न्हू. आतां तो सांगता कितें सांगता की काँग्रेसीन कितें केलें काय म्हणटा 50 वर्सां. काँग्रेसीन एकाचो 1+2 म्हणपाक शिकले, वजाबाकी करपाक शिकयले, सगळे शिकयले. आनी आतां उलयता आसतना काँग्रेसीन कितें केलें, काँग्रेसीचे कितें केल्लें तुका हांव आयज उगडास करता. काँग्रेसीचे 11 मनीस तूं खाल्ले, ते काँग्रेसीचेच खाल्ले. आतां परत 8 मनीस खाल्ले, काँग्रेसीचेच खाल्ले आनी सरकार चलयता. आनी काँग्रेसीन कितें केलें काय म्हणटा हे तुज्या तुजे थापाड मारलेले आहा. हेजें उत्तर दी. काँग्रेसीन कितें काँग्रेसचे मनीस घेता आनी सरकार चलयता. आनी म्हणटा काँग्रेसीन कितें केलें. मुख्यमंत्री जरा शब्द उलयता आसतना शब्द फेक करता आसतना सारको उलय. मोदी कसो फेक करता. फेकू येयल्ले दिसा गुगलाचेर टायप मारून पळयात रे तुमी आयज. फेकू म्हूण मारात. फेकू म्हणून जाल्यार कोण जगान कोण फेकू काय म्हणटा तुमकां मोदी म्हूण येतलो. हे स्पश्ट गुगल ओपन करात अख्खे गोंयचे जनतेक आनी तेजेर फेकू म्हणून जाल्यार ओपन करात फेकू म्हूण मारात. तुमकां लायर प्रायम मिनिस्टर म्हणून येतले. इतले आयज भारत देशाचें नांव जगाचेर पावलेलें आसा आनी भारत देशाचें नांव वयर कोण काडिना. जावन गेले भारत देशांत आमचे स्वतंत्रान आमकां बाबा साहेब आंबेडकरान आमकां स्वतंत्र मेळून दिलेलें. तें स्वतंत्र आमकां जाय म्हणून तुमचे कडेन येयलेलो आसा. देव बरें करूं सगळ्यांक.